मोगाच्या भाव भयणीनो, सत कोडू. We say truth is bitter. ते एके भाशेन कोडू वखद जें दोतोर आमकां बरें जावंक दिता. जिबेर घातल्यार तें आमकां कोडू लागता आनी आमकां तें भायर ओडूंक दिसता. जो कोण सत उलयता ताका लोक व सरकार ताचें तोंड बंद करूंक सोदता. सताक लागून कोश्ट, दुमालो आनी बंदखणी पर्यंत फावो जाता. आमकां पाद्री स्टॅन स्वामीची खबर आसतलीच. तो स्वता पासत झगडलो. तो लोकांच्या हका पासत झगडलो आनी बंदखणींत गेलो आनी शेवटाक ताणें आपलो जीव दिलो. पयले वाचपान आमी प्रवादी जेरमायाची खबर आयकल्या. तो लोकांक सत सांगता. बाबलोनकारांनी हाच्या सैनिकांनी जेरुजाल्याक वेडो घातलेलो. ह्या परिस्थितीन लोकांच्या बरेपणा पासत आनी देवाचे प्रेरणेन जेरमाय तांकां एक बरो संदेश दिता. तो जुदेवाच्या फुडाऱ्यांक बाबलोनकारांक आत्मसमर्पण करूंक सांगता. जुदे फुडारी ताचें आयकूंक तयार ना. ते ताका देश घातकी म्हणटात. ते ताका गुन्हेकारी करतात. ते ताका खोसतायतात आनी मरोंक एक बांयत उडयतात. पूण देव ताचो जीव वाटायता. शुभवर्तमानांत जेजू उज्याची खबर सांगता. आमी आतांच आयकलां, जेजू अशें म्हणटा, हांव संवसारांत उजो घालूंक आयलां. तो पेटवल्लो पळोवंक म्हजें काळीज ओथरेकून ओथरेकतात. जेजू अशें कित्याक म्हणटा जायत आनी कसलो जायत तो उजो? पयले सुवातेर तो उजो मोगाचो, आपुरबायेचो, शांतीचो, भोगसणेचो आनी खुशालकायेचो. जेजून आपल्या जिणे वरवीं हो उजो साद्या लोकांच्या जिवितांत पेटयलो. पातक्यांची, दोन वसुदारांची इश्टागत करून तांकां जेजून परत आपणाशी आयली. तांकां जेजून मोगाचो, शांतीचो रस्तो दाखयलो. इंडियेंत येवंक 12 वर्सां आदीं भगवान लॉरेन्स इनासान शावेराक अशें म्हणलें म्हूण म्हणटात, "Go and set the world on fire." वच आनी संवसाराक उजो पेटय. आनी शेवेरान गोंया आनी दुसऱ्या गांवांनी आनी देशांनी वचोन लोकांच्या काळजांत हो उजो पेटयलो. भाव भयणीनो, सर्गींचें राज स्थापून जेजू संवसारांत आयलो. हो वावर ताणें उतरांनी आनी करण्यांनी स्थापिलो. हो वावर फुडें व्हरूंक ताणें 12 शीस विचून काडले आनी हो वावर तांच्या खांदार घातलो. तर होच वावर जेजून आमच्या एक खांदार घातलेलो आसा. जेन्ना आमी दुसऱ्यांचें बरेंपण पळयता, जेन्ना आमी दुसऱ्यांच्या हका झगडूंक तयार आसा, तेन्ना आमी सत उलोवन तशेंच स्वता पासत झगडून ताचो परिणाम सोसूंक तयार आसा, तेन्ना आमी प्रामाणीकपणान आमचो वावर करता, जेन्ना आमी आमचे जिणे वरवीं आमच्या भुरग्यांच्या जिवितांत बरे गुणाचे बी ओंपता, तेन्ना आमी एके भाशेन संवसारांत उजो पेटयता. दुसरे सुवातेर हो उजो कश्टांचो, दुखाचो. जेजून सत उलयलें आनी ह्या खातीर ताका खूब कश्ट सोसूंक पडले. ताच्या दुस्मानी ताका रागान कुर्सार मारलो. भाव भयणीनो, जेजून दाखयलो रस्त्यार आमी चलूंक, सदांच सत उलोवंक. आनी ताचो परिणाम भोगूंक तयार आसूंक आयज आमी खेरीतपणेन देवा लागीं मागुया.